Welcome to the Garden of Glory. पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सास्वत आदाराचे मायेक नोवेनाचें मागणें. सास्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विस्वास. एक आकोतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी भरवांशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवांसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगोड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजी सासनाची चाकोर्ण कशी. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थांय खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासनाच्या साल्वोत्सवाची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडली कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मोजोतीन हांव जैत वतली. हांव जाणो तूं म्हाका मोजोत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळेंत तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडीन म्हूण म्हजो ओत्मो. हांगा तुजी गरज उचार. हो तर ओर्तवता उपकार जो मागता तुजे थांय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करून यमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सास्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मारये कुरपेन बोरलेले सर्वेस पोर तुजे थांय आसा ओस्तोरयां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मारये कुरपेन बोरलेले सर्वेस पोर तुजे थांय आसा ओस्तोरयां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मारये कुरपेन बोरलेले सर्वेस पोर तुजे थांय आसा ओस्तोरयां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी ओदृश्टांक सांपडलोल्यांक मोजोत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीण देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या ओस्तोरयां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी खोंतींनी. प्रार्थुया. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक, जिच्या ओजापांच्या रुपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपोणाचो आलाशिरो भोगूंक पावंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणेचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. मागणें उगडास कोर ये मारये, ए भो कोणवाळे आंकवार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजोत सोदूंक गेलोलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या भरवाशान रावून हांव तुज्या गोपांत धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबी रावता. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्यांची बेपर्वा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादीक कर. आमेन. सास्वत आदाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासून माग. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. जोगांत आमची आदारीन तूं, सगल्यांक आमकां दूर सांबाळू, बेसांव घाल गे दुर्गो राब्यार, संकश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गे दुर्गो राब्यार, संकश्टांतली निवार. Perpetu cursai bini, आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं, कोटाय दी गे माये आमकां, तुज्या दिरान सांबाळ सदां. Perpetu cursai bini, आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं, कोटाय दी गे माये आमकां, तुज्या दिरान सांबाळ सदां. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev बरें करूं.